Welcome back to Ingwa News. Constructed debris and gravel piles have reportedly blocked public footpath in the Smart Nagar, forcing pedestrians to walk along the busy road. Residents claim the debris has remained uncleared for over a month and has also affected greenery developed under the Smart City project. Citizens have asked the CCP and concerned authorities to clear the obstruction immediately and take action against those responsible. सध्या आमी आसा स्मार्ट शार पणजे. मुखार आसा पणजे बाजार परिसर. हांगासरल्या अशा डॅब्रिज डंपिंगच्या बाबतींत लोकांच्या सुचने उपरांत ही वस्तुस्थिती तुमच्या मुखार दवरता. हें रिनोवेशन काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर किंवा ह्या आस्थापनाचो मालक ह्या अशा बेजबाबदार घडणुकेक वाव दिता. लोकांक फुटपाथ सोडून थेट रस्त्यावेल्यान वचचें पडटा. तशेंच स्मार्ट सिटी तर्फे खर्च करून रोवलेल्या सुंदर सोबीत झाडांची सध्या नासाडी संभवता. तेन्ना CCPन हाचेर वेळार लक्ष केंद्रीत करून हो वाठार सुरळीत आनी सुरक्षीत करचो अशी थळावे आनी हांगासर यो वच करपी नागरीक मागणी करतात. कन्सर्न अधिकारी हाचेर फावो ती कारवाय करतले अशी अपेक्षा बाळगुया. बोली पब्लिकेन कंप्लेंट केला म्हणून आमी हांगा पावले. ही फुटपाथ ऑक्युपाय केला आनी लोकांक सकयल्यान वयचें पडटा. तुमचें कितें तें सांगा तुमी. कित्याक भिड्यान डॅब्रीज घातला पळय, डॅब्रीज फ्रॉम 1 म्हयनो जालो अशें म्हणून पब्लीक सांगता. आतां तुमचें तुमी सांगा. 5 दीस जाले, 8 दीस जाले. केन्ना ते आफ्टर 1 मंथ और 2 मंथ? म्हणजे जर तुझे काम चलता ओके. तुमचें नांव कितें सर? युअर नेम प्लीज?